कथेचें नांव जावन आसा वाटो. तिळसांजच्या कातरेर रातकिड्यांचो आवाज सुट्टकर मंद मंद पावलांनी सतरवितर जाल्ल्या अवस्थेन दिवाकर घरा परतलो आनी पडवेवेल्या सोपणानूच घालून घेतलें. माथ्याक गुटलायिल्लो वालो आनी आंगावयलो तुवालो दरवनाचेरूच दवरलो. दिवाकराल्या धाकट्या चेडवान आवयक घरान उलो घालून आई बाबा आयला गे म्हूण सांगून उलो मारलो. तितल्या म्हणसर खुटीच्याय पेलो घेवन सावित्री घरांतल्यान बडबडत आयली. कित्याक बोवाळ करता असो ह्या वेळार म्हणून दिवाकरान बायलेक हटकिली. हांव बोवाळ घालता म्हणटा? तुजी आवय तोंडाक चुट्टी लागलेल्या वरी सकाळच्यान बॉब मारता भितोडेक पडून. तिच्या घोवाक खंय आमी जगूंक दिना म्हणून खंय तो फातोडेर भायर सरलो आनी अजूनय पावलो ना म्हूण सकाळच्यान खरशेता. आवयन सकाळच्यान बॉम्ब मारून म्हाका रान्नीन उजो सुद्दां करूंक दिलो ना आनी वयल्यान बॉब हांव मारता म्हणटा. तुमी सकाळच्यान ना हें रामायण आयकोंक? आसूं पाड पडो ते खबरीक. तुमी सकाळच्यान आसलेले तरी खंय? दनपारां जेवपाकूय ना घरा. हो प्रस्न सावित्रीन विचारतकर दिवाकर मातसो गोंदळिल्ल्या वरी जालो. तिका कितें सांगचें तेंच ताका कळना जालें. तेजी ती अवस्था पळोवन शेतांतले कपडे उखलता बरोबर सावित्रीन म्हटलें, म्हणजे तुमी आयज शेतान गेल्ले तर. आसूं चलात, न्हांव उदक काडटा. दिवाकर आनी सावित्री ही दामू आनी दामिनीली पूत आनी सून. दामूली तिगां भुरगीं. व्हडलो दिनकर, मदलें उशा आनी धाकटो दिवाकर. उशाक लग्न करून गोंया भायर दिल्लें. दिनकर लग्न जावंक नासलो. तो एक प्रख्यात चित्रकार, तसोच आवय बापायक आनी गांवाक 40 वर्सां फाटीं सोडून गेल्लो. दिवाकर धाकटो आनी तेका 2 चेडवां. व्हडले लग्नाचे जायत येयल्ले. चेडवाच्या लग्नाचें वजें दिवाकर आनी सावित्रीच्या माथ्यार आसलें. दिवाकराक शेतान आनी भाटान काम करपा शिवाय आनी कसलेंच काम कळनासलें. दामुल्यो 10 कुणग्यो आसल्यो. तितूंतल्यो 5 कुणग्यो दिनकर म्हळ्यार व्हडल्या पुताच्या नांवार आनी 3 धाकट्याक म्हळ्यार दिवाकराक आनी 2 आपणाक दवरलेल्यो. माय सुनेचें सदांच पेट्टा म्हूण दामू आपल्या बायलेक दामिनीक घेवन म्हातारपणान वेगळे रांदून शिजोवन खातालो. तेंची दोगांयची आस दिनकराचेर आसली. आपलो व्हडलो पूत केन्ना तरी येतलोच आपल्या गांवान म्हणून. पूत दिनकर मात भायल्या गांवान सगळ्या सुख सुविधा सयत एका शाळेन मास्तर म्हणून शिकयतालो. पूण तो गांवान परतो येतलो म्हणपाची शक्यताय नासली. तरी वाटेक दोळे लावन दामू तेची वाट पळयतालो. तेजें कितें जाल्लें? दिनकर शिकपाक खूब हुशार आनी चित्रकलेन तर ताचो हात कोणूच धरूंक शकनासलो. रात दीस चित्रांनी तो मग्न आसतालो. एक दीस शेतान मळणी चलताली म्हणून दामून तेका आयज कामेरी उणी पडटा म्हूण शेतान देव सांगलें. पूण ते दीस मात दिनकर चित्रां रंग भरूंक इतलो बुडलेलो की तेज्या कानार दामुली उतरां आदळना जालीं. आपलें आयकना तें पळोवन दामूक तेची भिरभिरी मारली आनी ताणें दिनकराले रंग शेवटून आंगणान मारले आनी काडलेलें चित्र पिंजून उडयलें. बापायचें तुका कोत ना, ही भिकाड्डी चित्रां तुजें पोट भरतलीं? ही चित्रां तुका एक दीस भिगेक लायतली म्हणून बापूय आड्डतगीर दिनकरारो राग पांयांतल्यान मस्तका मेरेन पावलो आनी ताणें बसपाची चवाय बापायचेर उखल्ली. इतल्यान सावित्रीन मदीं पडून ती काडून घेतली. त्याच दिसा दामू तेका चित्रां विकून पोट भर म्हूण सांगून घरांतल्यान भायर सर म्हूण सांगलें. बाप्पो, तुवें आयज शेता खातीर म्हज्या कलेचो आनी म्हज्यातल्या कलाकाराचो अपमान केला. तुवें म्हजें आयज चित्र पिजलें. तुवें म्हाका भिकाड्डो म्हटलो. चित्रां विकून पोट भर म्हूण सांगलें. तूं एकूच याद दवर, ह्याच चित्रांतल्यान हांव पोट भरतलो आनी तूं आयुश्यभर धाकट्याक घेवन शेतूच करीत उरतलो. ह्या शेतान चुकान तुमी निवळ सुद्दां घेवंक पावचे ना. बाप्पो, धाकट्याच्या शिक्षणाची तर तुवें वाट लायलीच तेका शाळेन घालिनासतना आनी आतां म्हजी वाट लावंक फुडें सरला. आरे, ह्या भिकाड्ड्या चित्रांनी हांव तुका पोसपाची सपनां पळयतालो आनी तुमी सगळीं एकाच माळेची. म्हाका तुमचें कोणाचें तोंड लेगीत पळोवपाचें ना. ह्या घरचो हुमरो हांव केन्नाच चडचो ना. ही उतरां दिवन दिनकर त्या दिसा घर सोडून गेलो तो गेलोच. त्या दिसाच्यान दामू खऱ्यांनीच सुखाचो निवळ पिवंक पावनासलो. दिनकराक एक दीस तरी शेताचें मोल कळटलें आनी तो परतो गांवान येतलो म्हणून तेणी 5 कुणग्यो तेका सांबाळून दवरलेल्यो. ह्योच 5 कुणग्यो तेजो धाकटो पूत दिवाकर मागतालो. म्हाका तरी त्यो दी, हांव तरी त्यो पिकोवन खाता आनी व्हडलो येतकर तेका परतो दिता. पूण दामू तें कशेंच आयकनासलो. तेज्या घरान सदांच झगड्यांचे सूर ह्याच कारणाक लागून येताले. कालचे राती तेंच जाल्लें. बापायच्या आनी पुताच्या शेताच्या कुणग्याक लागून पेटलें. दोगांयच्या दोळ्यांनी रातभर न्हीद थिरवना जाली. फातोड पडच्या पयलींच दोगूय शेतान उठून गेले. दामून शेतान खडणी मारता तें पळोवन दिवाकर तेजे फुड्यान गेलो. बाप्पो,
म्हाका ह्या वर्सा तरी व्हडल्याच्यो कुणग्यो करूंक दी मरे. म्हजें व्हडलें लग्नाचें जायत येयलां. तेका भांगरा शिंगरा करूंक जाय. लोक हांसतात म्हाका. लग्नाच्या चेडवाक घरान दवरला म्हणून. ह्या वर्सा भाताचें जें मेळटलें तें विकतलो आनी तेका उजयतलो म्हणटा. कित्याक तूं समजून घेयना रे बाप्पो? तुजी नात न्हू ती. हातांतली कुदळ मेरेक तेकून कपलावेलो घाम पशीत दामून पुताक सांगलें, हय, जाणा हांव, म्हजीं नात्रां व्हड जाल्या. तेंकां उजोवपाक हांव तेंचो आजो समर्थ आसा अजून. पूण दिनकराल्यो कुणग्यो पडींग पडल्यार जाता. हांव त्यो तुका जितो आसासर तरी वसूंक दिवचो ना आनी तेजो वांटो उखलुपाकूय दिवचो ना. याद आसा मरे, सुदामान कृष्णाचो वांटो खाल्लो आनी तो भिकेक लागलो. खबर ना तुका? तेज्या वाट्यावयलो दोळो तूं पयलीं कुशीक काड. तें शेत आमचें न्हू समज. मागीर व्हडलेलें आनी धाकट्यानें लग्न कशें करूं तर? खंयच्यान हाडूं रे बाप्पो इतले पयशे? म्हणून खंती जावन दिवाकर कपलार हात मारीत मेरेर बसलो. तुका चेडवांक जल्माक घाल म्हणून कोणें सांगलेलें हांवें? आतां आनी कितें करतलो? तुज्या बायलेक भाड्याक लावपाचो वेळ येयला तुजेर. तशें गिरायक वाडोवपाक बेस बरें जमता तिका. हाडलें न्हू रे पळोवन तुवें? आमकां सांगिनासतना मेनके भशेन अप्सरा. बाप्पो, जिबेक हाडना म्हणून उतरां फाफडूं नाका. म्हज्या बायले विशीं तूं एक्कूय उतर उलयतलो न्ही. कित्याक उलयतलो न्ही? वाड्यावयल्या उमेशा वांगडा, शेजारत्या म्हादेवा वांगडा, दुदा सोसायटींतल्या राया वांगडा ती नाचता ती सगळ्यांक खबर आसा. कलवत खंयची अवदिसा. आमच्या घराण्याची गोबरू खोटयाळेक लायल्या तिणें. हें आयकून दिवाकरारो राग. कपलार बशिल्ल्यान तेणें मेरेवयली कुदळ हातान घेवन उखल्ली तीच बापायल्या ताळयेर घालून कोक केली. रगत अनावर जायनासल्यान दुसरो धपकोय घालून तेणें बापायचो जीवूच काडलो. आवय गे दामिनी, कोणी म्हाका वाचया रे ह्या उतरांनी. आनी रक्तान भरिल्ल्या बापायक पळोवन दिवाकर फानार आयलो आनी आपणें बाप्पूक मारून उडयलो हें पळोवन तो गर्भकळीत सावन थंयच पडलो. सूर्य माथ्यार सरपाक लागलेल्यान तो भानार येयलो. मेल्ल्या बापायक पळोवन काचाबूल जालो आनी आतां थोड्या वेळान लोक शेतान देंवतले. हांवें बापोक शेताक लागून मारून खाल्लो म्हणटले. म्हज्या चेडवा कडेन कोण लग्न जातलो फाल्यां? ह्या विचाराच्या अवस्थेन तेणी बापायक शेतानूच फोण काडून चिखलांत मुंगल्लो. ह्याच विचारान तो दीसभर शेतानूच रडत बशिल्लो. गरम गरम आंगार उदक घेवन तो फितयेक तेकयल्ली म्हणी काडून सावित्री फुड्यान येवन बसलो. आयकता, तुजी आवय वनिबायक आतांच म्हणटाली, बाप्पो तीर्थयात्रेक गेला म्हणून फातोडेर उठून. तिका सांगिनासतनाच खंय. राती खंय तो या म्हणून सांगतालो. आपल्याक व्हरोंक ना म्हणून ती फाल्यां उशागेर रावंक चल्ली. बाप्पो येसर. सावित्रीलें आयकल्ल्या वरी करून दिवाकर उश्टेल्ल्या वरी करून जेवणा वयर उठलो. आतां शेत बरें पिकलेलें. दाये कडून दिवाकरानूच रोयल्ल्यो. सावित्री रुणेक व्हिळो, आत्री, पेज बी घेवन शेतान देवली. होलडुवेज घसघशीत पिकिल्लें शेत पळोवन दिवाकराल्या आनंदाक शीम मेर उरली ना. शेतान पिकिल्ल्या कणसाक पळोवन दिवाकर जिबेक बायले फुड्यान आनी मानाया मुखार लगाम दिवंक पावलो ना. पळय सावित्री, पळय आमच्या कश्टाचें. आमकां फळ मेळ. पळय सावित्री, पळय म्हज्या बापायची हाडां कशी शेतान किल्ललीं. मदींच काचाबूल जाल्ल्या परी सावित्रीन विचारलें, कितें? बापायची हाडां किल्ललीं? म्हणजे बाप्पो ह्या शेतान? तुमी कितें उलयता? हय, हांव खंय गो कितें उलयतां? हो सगळो तर त्याच दिसा सगळें उलोवन तर बाप्पोच गेलो. तुका तेणी जी उतरां दिलीं ती म्हजे कडेन सोसूंक जायना जालीं. तुज्या भायर संबंद आसा म्हटलें गो म्हणून रागा भरान हांवें बाप्पोचेर कुदळ घाली. म्हाका चिंतूनच येयलें ना गो बाप्पो मरतलो म्हणून. सावित्री, हांवें ह्या म्हज्या हातांनी म्हज्या बाप्पोक खालो गो. म्हजो बाप्पो मेलो गो ह्या शेतान. हांवें ह्याच हातांनी तेका पुल्लो. सावित्री, हांवें ह्याच हातांनी तेका पुल्लो. ही भांगराची कणसां न्हय, ही म्हज्या बापायली हाडां किल्लेल्या. हें उलयतना दिवाकराली जीब जड जाली आनी 6 म्हयने काळजार दवरिल्लें वजें सावित्री फुड्यान दवरून दिवाकरान त्याच शेतान आपलो जीव सोडलो.